तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू वाकांडी तुका जेजू पोदवी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू रायमा तुका जेजू हालेलुया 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 Jesus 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 Hallelujah, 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 hallelujah Bless you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Praise you, Jesus. I worship you, Jesus. I honor you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you. Glory, glory, glory. You are my God, you are my master, you are my healer. Jesus, hallelujah. Mighty one, holy one, immortal one, Lord. I will worship you, Lord. I will sing for you, Lord. I will worship you, Lord. I will glorify your name, Lord. I will honor you, Lord. I will worship you, Lord. I will glorify your name, Lord. I will glorify you, Lord. I will worship you, Lord. I will honor you, Lord. Praise you, Jesus. John chapter 4, verse 23, 22 and 24. Verse 21, Jesus तिका म्हळें, म्हजें आयक बाय, तुमी हे दोंगरार जावं ओ जेरुसलेम जावं बापाक बुचिनात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखोनान ताका बुजतात, आमी जाल्यार वळखता ताका बुजता. कित्याक तारण जुदे लोकां तावन येता, पूण असो वेळ येता, खरेंच म्हळ्यार हो वेळ पावलो की खरे बुजपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हळ्यार असलेच बुजपी बाप सोदता. देव आत्मो, देव आत्मो आनी ताच्या बुजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान बुजोवंक जाय. देव आत्मो, म्हजे फाटल्यान म्हणया, देव आत्मो आनी ताच्या बुजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान बुजोवंक जाय.
देव देव आत्मो आत्मो आणि आणि त्याच्या त्याच्या पुष्प्यानी पुष्प्यानी ताका ताका आत्म्यान आत्म्यान आणि आणि स्वतान स्वतान बुजूंक बोसोवंक जाय. जाय. God is not just a thing. God is a spirit who is living. Praise you, Jesus. God is a supreme spirit, Praise supreme being who is living. Praise your word, Lord. Namaskar tuka kurta mogamcho तुका kadita. Namaskar tuka kurta mogamcho tukadita. Open your soul, open your heart, open your being to a supreme being. Namaskar tuka kurta mogamcho tukadita. Namaskar tuka kurta mogamcho सर्वेश्वरा सकाळी सांजे दनपारां 3 सणां कुशालकायेन संतसान म्हज्या वाटांचेर म्हज्या काळजान आनी सगळ्या वेळार तुका हांव वाकणटलो. हे वाकणीचें गीत गावया. जेजू तुजें नांव म्हज्या वाटांचेर. तुझे नाव म्हज्या ओंठांचेर, जेजू तुझे नाव पावला पावलांचेर, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदांच म्हजेताय. जेजू तुझे नाव म्हज्या ओंठांचेर, जेजू तुझे नाव पावला पावलांचेर, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे,
जेजू सदांच मोजितां. जेजू तुझे नाव मोठा बोसताना, जेजू तुझे नाव काता जेवताना, जेजू तुझे नाव विसो घेताना, जेजू सदांच मोजितां. जेजू तुझे नाव उठा बसताना, जेजू तुझे नाव काता जेवताना, जेजू तुझे नाव विसो घेताना, जेजू सदांच मोजितां. La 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 जेजू तुझे नाव मोजा कामानी, जेजू तुझे नाव मोजा कोश्टानी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखानी, जेजू सदांच मोजितां. जेजू तुझे नाव मोजा कामानी, जेजू तुझे नाव मोजा कोश्टानी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखानी, जेजू सदांच मोजितां. La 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 la. जेजू तुझे नाव मोजा भुरग्यापणा, जेजू तुझे नाव मोजा तोंड्यापणा, जेजू तुझे नाव मोजा म्हातारपणा, जेजू सदांच मोजितां. जेजू तुझे नाव मोजा भुरग्यापणा, जेजू तुझे नाव मोजा तोंड्यापणा, जेजू तुझे नाव मोजा म्हातारपणा, जेजू सदांच मोजितां. La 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 खुशाल जा. First Thessalonians chapter 5, verse 16, 17, 18. Rejoice in the Lord always. Rejoice in the Lord always. सोम्या सवे शिजीव्या देवा सवे सदांच खुशाल जाओ. सदांच खुशाल जाओ. कसो वेळ, कसो काळ, कसली परिस्थिती भियेनाका. Praise Abba Father. Praise you, Lord. हांव तुमकां एक सुरी सांगचो ना. हांव तुमकां एक आत्मो दितलो. तुझे उतरा शासनिक जीविताचे बातिजमाच्या संस्कारा वरवीं
ती रावणेच्या संस्कारावरवी दोरीक पावड मागणे संस्कार घेतात तेन्ना ही भरती Thank you, Jesus. वाडत आसा. I will send the Holy Spirit Praise your living in your heart, in your mind, in your soul. Praise your living word. In the difficult times, in loneliness, in all the sicknesses, psychological, emotional, physical. Praise your word, Lord. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Abba, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit upon us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move. I am calling. Spirit, move. I am here. Pour out your spirit. Pour out your spirit. Pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit. Pour out your spirit. Pour out your spirit on us. Pour out your spirit. Pour out your spirit. Pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit. Pour out your spirit. Pour out your spirit on us. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move. I am calling. Spirit, move. I am here. Dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या आमची. Jesu, dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या आमची. Jesu, dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या आमची. Jesu, dar तुझ्या आत्म्या, dar तुझ्या आत्म्या,
धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे हालेलुया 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 I will worship you, Lord. I will sing for you, Lord. Hallelujah. Glorify your name, Lord. I will worship you, Lord. Hallelujah. I will honor you, Lord. Praise you. Thank you, Lord Jesus. Worship you. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगाचे न्हू सदांच आमच्या मनान देव म्हणल्यार कोण? हू इज गॉड? आमी दोतोनी वेता आसतना आमच्या इगोजीन एक व्हडलें पिक्चर आहलें, व्हडलें, मे बी 2 meters नको. आनी त्या पिक्चराचेर एक मनीस आसलो. ताचे हाड आनी केंस पिकलोले आनी तो देव. आनी आमकां दिसतालें देव एक जाणटो, तेजे हाड केंस पिकल्यात, ताच्या तोंडाक मिरयो पडल्यात, जाणटो अशें आमकां दिसतालें. घोडी त्या काळार तितली शिकोण नासली, बायबल घोडी तितलें, आनी भुरगे कितें तर सांगूंक जाय. देव एक जाणटो आनी तो जाणटेलो आनी कितें करतलो? ती घरा कडेन जाणटे आसात तेंच्यांनी तांकां कांय करूंक जायना. तांकां सगळें लावचें पडटा, उठोवचें पडटा, बाथरुमांत वचचें पडटा, न्हाणोवचें पडटा. तो जाणटेलो पिकलो केंसाचो, हांव एक म्हातारो, करतलो कितें? वॉट कॅन डू दॅट ओल्ड मॅन? अशें केन्ना मनान येतालें. बिकॉज ते पिक्चर पयले उपरांत येताले. म्हाका न्हू गुड अशें जाय जाणांक मनान न्हू तांकांय दिसता बी. देन हू इज दॅट गॉड? हो प्रश्नाचेर हांवें ल्हानसो नियाळ करता. हांव पवित्र सभेच्या स्वतांतलें पयलें सत. कितें सत तें? सत मानता देवाक. द फर्स्ट truth, the first belief that we believe in God. आमी देवाची सत मानता. फुडें हांवें ल्हानपणाचेर सत मानलें त्या पिक्चराचेर. हांगासर देव म्हणल्यार कोण? गॉड इज सुप्रीम बीइंग. देव अ सुपर्ण. God is infinitely perfect.
ताजी सवय कांय उणें ना. ताणें दिसता आनी ना दिसता की ताचे पदवेन रोसला आनी सोडला ना. फ्रॉम टायम ऑफ ही क्रिएटेड टील नाव इट एग्जिस्ट बिकॉज ऑफ हिम. हे सगळे रोसना तो सांबाळटा. सगळे रोसना इन बॅलन्स तुरे आसतना हें बॅलन्स तो सांबाळटा. थोडे फावटी हांव ल्हानशें एग्जाम्पल दिता. गॉड इज माय प्रोटेक्टर. बिकॉज ऑफ दॅट गॉड आय एग्जिस्ट. बिकॉज ऑफ दीस गॉड होल युनिवर्स एग्जिस्ट. वन्स दॅट गॉड is going away from that universe, everything will collapse. देखीक सादें एग्जाम्पल म्हजे भाशेन सादें एग्जाम्पल घेतात ते म्हणल्यार हो बूक हो गायनच झेलो म्हज्या हातान आसा. हो बूक हो गायनच झेलो केन्ना पर्यंत असो वयर उरतलो. केन्ना पर्यंत हे गायना झेलाक जाय तो पर्यंत होई. हो गायना झेलो वयर कित्याक लागून आसा. कित्याक लागून तेका लागून दिसता म्हजो हांव की मॅजिशियन न्हू. म्हजो हात दिसती पडटा तपल्यान. हो गायना झेलो कित्याक लागून वयर आसा. हांवें हातान दवरला. त्या गायना झेले आपल्या वस्तूंनी वयर रावपाक जायना. हांवें तो दवरला उखलून दवरला. हो गायना झेलो केन्ना पर्यंत असो वयर उरतलो. त्या गायना झेलाक जाय तो पर्यंत होई नो. हो गायना झेलो आपणाक जाय तो पर्यंत वयर उरतलो. आमी दोत्ता तेन्ना म्हाका जाय तो पर्यंत. जे वेळार हांव गायना झेलो सुट्टा आनी गायना झेलो कितें जालो पडलो. पूण गायना झेल्याक लागून तो वयर आसूं म्हणा. हो गायनाचो झेलो गायना झेल्याक लागून वयर आसूं म्हणा. म्हाका लागून ताका वयर दवरपाचें ताका सकला उडोवपाचें ताका धरून रावपाचें ताका सोडपाचें काम कोणाचें. गायना झेल्याचें. म्हजें. गॉड इज द क्रिएटर ऑफ होल युनिवर्स. तो संवसार धरून रावता. ही इज अ प्रोटेक्टर. बिकॉज ऑफ दॅट the God, that whole universe is existing. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळे आमी देवाच्या उतरां पयला ते भशेन विजिबल अँड इनविजिबल. दिसता आनी ना दिसता ते सगळें कोणें रोसलां. देवान रोसलां. ताचे विणे कांयच फुडें वचूं शकना. कोणी ताका आमी वळखतात ताका आमी ना वळखतात ही दुसरी गजाल. पूण ताची विणे कांय थोडे म्हणटले ना. दॅट वर्ल्ड क्रिएट बाय itself. That creates so many things itself by. No. Nothing is come from nothing. तुम्ही घर बांदतात घर आपुणूच जाता व्हेरी गुड. कोणेक जाल्यार म्हाका एक कार घेवंक जाय. म्हाका कार जाय. Okay, fishing car thing to no. I have to struggle. I have to buy. I have to go this and that. Fishing car, nothing. Therefore, the principle is very, very important. Without cause and effect. Cause and effect. No cause, no effect. आमच्या साम्राज्यान आमकां आमच्या हांगासर आंबे जाल्ले जाय. वाव काय बरें आंबे जाल्यात. वयर सारके बरें. पारे आसतना आंबे देंवतात. कोणें देंवल्यात ना. आमकां तर आंबे जाय साम्राज मोठे मोठे येते आंबे जाय जाल्यार कितें करूंक जाय आमी. झाड रोवपाक जाय. कितें करूंक जाय. झाड रोवपाक जाय ते मोठे आंब्याची. इज अ कॉज इज अ मँगो ट्री अँड द मँगो इज इफेक्ट. विदाउट कॉज देर इज नो इफेक्ट. जाय जाणा लॉजिकली वचना खंय कोणाक मेळटात म्हाका झाडच वाऱ्यार बरे आंबे मेळ्ळे ना. कॉज एंड इफेक्ट
God is a cause of universe. And that universe is effect. देव कारण आणि या कारणाचो परिणाम हो संसार. We are not cause. God is a cause. We are the God's effect. Therefore, the creator and creation. Creator is a cause and the creation is effect. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Because God is a creator and that God is a creator is a being. जियेता जियेता ताका कोणेंच सोसूंक ना. हांव जसो जियेता तसो तोय जियेता. देखून आपोस उडगास कोत्तात दुर्मताचो इतिहास पळोवया आमी. गॉड इज अ बीइंग. आमी जियेता हांव ते भाशेन देव बी जियेता. Act of Apostle, chapter 17, verse 28. Let us see. 17:28. पहिले शिकता पळय 17:28. Page number 2008. 2008. मेवला. God is a living being. देव जियेता. मेवोग ना. Okay, verse 27. ह्या वस्तूवरी सासपून जाले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडून देवान अशें केलें. तरी तो आमचे तावन पयस ना. God is not in heaven only. देव पयस ना. देव लागीं आसा. मागीर तो लागीं रावन जियेता. verse 28. कित्याक ताचे सवें आमी जियेता भोंवता आनी आसा. गॉड इज लिव्हिंग. देव जियेता. आनी बरें वाचुया verse 28. कित्याक म्हजे फाटल्यान म्हणा व्हडल्यान. कित्याक ताची सवें आमी जियेता भोंवता आनी आसा. वी आर लिव्हिंग विथ गॉड. गॉड इज डेड गॉड. वी कॅनॉट लिव्ह गॉड. गॉड इज अ लिव्हिंग बीइंग. अशें तुमचे मोडल्या कांय काव्यांनी सांगून दवरला. आमी सगळ्यांनी फुडें ताची भुरगीं. वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. देव जियेता तशें आमी जियेता and we are the children of God. Hallelujah. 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 Verse 25, 17:25. नोय म्हूण कित्याक नोय कित्याचीच कित्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेना. उरफाटी सगळ्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. देवाक आमची गरज ना. सदांच सांगता देवाक आमची गरज ना. आमी देवाक कांय दिवंक जायना. घडी थोडी पाडे म्हणटात आमची म्हणप तें हांवें देवाक हें दिलें, हांवें फेस्त केलें, हांवें तें केलें. हें ओके. बट देवाक आमची कसलीच गरज ना. आमकां सगळ्याची गरज. म्हणजे हांगासर परतून वाचुया. न्हय म्हूण
की त्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेना. उरफाटी सगळ्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगळ्यो वस्तू दिता तो तोच. God gives everything. सगळें ताचे कडल्यान येता. देव आमी देवा खातीर ना, देव आमचे खातीर जियेता. दुसरे थोडे बडे हांव एग्जाम्पल दिता. थोडे म्हळ्यार ऑक्सिजन. ऑक्सिजन प्राणवायू. प्राणवायू आपणा खातीर जियेना. प्राणवायू मनशां खातीर जियेता. जी घडीक हो प्राणवायू ठाक जालो आख्खें मनुस्कूळ हो प्राणवायू म्हणटा एकूच एक अर्द आख्ख्या संवसाराची एक 5-10 मिनटां तरी प्राणवायून तर हळडे घेतली. सी द वॉट इज द इफेक्ट. तुमी चिंतात पळयात. या धर्तरेल्या या प्राणवायू द ऑक्सिजन एक 10 मिनटां टाकून गेलो. वॉट इज द स्टेट ऑफ अ ह्युमन बींग. मागीर नाकान पयशे घालपाचे, थोडे भांगार घालपाचे, हय, आनी मागीर थोडे गर्व आनी आपलेपण घालपाचें, आनी थोडे भाटाची कांकणां बी नोकय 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 घाल चल. See that who we are and what foolishness, what madness human being is doing. Dev, God is living because of you and me. सगळें ताचे कडल्यान येता. And he is a perfect being. Perfect being. आमी करता तें कांयच न्हय रे. आमी करता तें कांयच न्हय. पळयात, certain countries do not have water. आमचे बांय बी आमी पुरयल्यो. आमची बांय बी पुरयल्यो. एकूच दीस उदक ना. What will the state of your house? One day, no water. पळय आमी कशी पिश्यां भाशेन एक जेवण ना ओके. वन डे नो वॉटर. वॉट विल हॅपन? But no, minutely see the small things. There is cause and effect. Praise the Lord. Hallelujah. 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 And सगळे वस्तू ह्या रोसरान the omnipotent being created. जशें बागेन पावलो कोलोसकारांक सांगता. Colossians chapter 1 verse 16. सगळे वस्तू प्राणवायू खंयसान आयलो. ऑक्सिजन खंयसान आयलो. कोणे रोसलो तो? खंयच्या सायंटिस्टान. And which scientist can create that oxygen? Which scientist? No science has power to create new thing. What is science is doing? Only is taking the things and make something. देवान रोसना तें घेता आनी दुसरें इट्स नॉट अ क्रिएशन, इट्स कॉल्ड इन्वेंशन. I like this some people from Africa. ते न्हू आमी सदां शीत जेयता आनी आमगे शीत नासन जायना गोंयकारां कडेन. Colossians chapter 1 verse 16. मेवला page number 2138. स्वर्गार पृथ्वीर सगळ्यो रोसना दिसतात आनी दिसनात त्यो. कोणूय त्यो जावं राजा, प्रधान, अधिकारी, अधिपती ताचे वरवीं रचून आयल्यात. आसा तें सोर ताचे वरवीं आनी ताचेच खातीर रचला. मेळोंक ना? Page number 2138. Chapter 1 verse 16. And Jesus Christ
दिसना त्या देवाचो रूपकार वर्स 15. पुढे भावनो जाय पडे इन्व्हेन्शन बी म्हणटा आमी. इट्स नॉट इन्व्हेन्शन इज नॉट क्रिएशन. सिंपल एग्जाम्पल. तांदूळ शिजयले, मीठ घातलें, ताका आमी कितें म्हणटलें सुनीता? शीत. वय ना. तांदूळ शिजयले, तेतून मातशें इल्लो थोडे पाटी आनीक थोडी सांगता आयज हांवें भुरग्यांक सांगलां पुलाव केला म्हणून. आनी कितें घातलें गो? ना थोडो हळदी पावडर घातलो आनी एक मॅगी घातली. कितें जालो? पुलाव. सेम वे in an invention also, it's not a creation. देवान रुसल्या वस्तू घेता आनी कितें तयार करता. पुलाव तेतून तर तुवें मॅगी घालूंक ना, तेतून तो इल्लो हळदी पावडर घालूंक ना. कितें जालो तो? भुरग्यांक कितें जालें? शीतूच म्हणटलीं. पूण भुरग्यांक तर तांकां पुलाव जाय म्हणून जाल्यार इल्लो हळदी पावडर घाल आनी एक मॅगी घाल. ते कलर आयलो, आं वाव, पुलाव म्हणटली. म्हणटरी देवान सगळें रुसलां. देवान सगळें रुसलां. दिसता आनी ना दिसता तें सगळें देवाचें. देवाक कडल्यान तें आयलां आनी हाका लागून गॉड इज अ सुप्रीम बीइंग. देव, गॉड इज अ ओमनिशंट, ओमनिपॉटंट, इज अ गॉड. देव म्हणल्यार एक पिक्चर न्हू आमकां दाखयलें ते भशेन. नो, इट्स नॉट अ पिक्चर. इट्स नॉट. गॉड हॅज पावर, पावर. इन Hebrew it's called dabar, dabar. What do you mean dabar? It is a word, word. And that word has power. In Greek it's called logos. त्या उतराक एक पावर आसा. आनी अशें हो संवसार देव रुसता. दॅट इज गॉड. जाय जाणां प्रश्न येता, देवाक कोणें रुसलो? हांव कसो जालो? म्हज्या आवय बापायक लागून जालो. ती कशी जाली? तांच्या आवय बापायक. आनी ती कशी जाली? तांच्या आवय बापायक. आनी ती कशी जाली? भोगोर भोगोर आवय बापायक, आवय बापायक, आवय बापायक, आवय बापायक, आवय बापायक, आवय बापायक, आवय सिदेच. मागीर ती कशी आयली? म्हणया 1 millions or trillions parents. ते पेरंट्स कशे आयले? Who is the cause? That is called God. देवाक कोणें रुसलो? आनी कोण देव आसतलो पावरफूल. हाव दॅट गॉड केम? देवाक कोणें? आमकां देवान रुसली. गूड क्वेश्चन. बरें, देवाक कोणें रुसलो? तो आपल्या सैमाचो. आनी देवाक कोणें तो रुसलो? दॅट ही इज नॉट गॉड. दॅट पर्सन इज गॉड. पूण देवाचें उतर कितें सांगता? जाय पड बायबल नको क्रिस्तांवां. आनी व्हडे मानान क्रिस्तांवां नो. Those who do not know Bible, those who do not know teaching of the church, they have name of Christian, but they are not Christian. They are not Christian. We are not Christian. We are hypocrites. कितें आमी क्रिस्ताक वळखना. क्रिस्ताक वळखना. I was reading one article that Mahatma Gandhi said, give me only Christian, give me only Christ. I don't want Christian. Give me only Christ. I don't Christian. Why? Christian are not living according to Christ. क्रिस्ता प्रमाणे जीवन म्हाका क्रिस्तांव. म्हाका जेजू क्रिस्तांव. म्हाका क्रिस्तांवां नाकात. कित्याक क्रिस्ता प्रमाणे जियेना ती नाकात म्हाका जेजू क्रिस्तांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दॅट बीइंग बायबल तो रीड केल्लें जाय त्या क्वेश्चनाक आन्सर मेळटा आसलें. रीड करना. देवाचें उतर तर आयकल्लें
केन्ना तरी कितें उजवाड कानार पडटा आसलो. कोण येता रे बाबा, कोणाक जाय? आतां थिंग सांग, आयज इगूचे भायर एकट्याक 1 किलो तांदूळ, 1 किलो गंव, 1 किलो पीठ, 1 लिटर साकर, 1 किलो साकर, 1 लिटर दूद आनी 1 लिटर ऑयल. पळय थिंगा लूट कितले लोक. आफ्टर दिस वर्ल्ड आसतली बी येतली आनी नासतली बी येतली. आनी एक कोण येयला, तो येयला, हांवें म्हणटा 200 रुपयांची भाड्याची मोटरसायकल मारून येयला. आनी थिंगा ते कंटेनर आहलो न्हू, हांव तेजी हें पळयतालो कितलें आहा तें, तेजी आहा 100 रुपया. 100 रुपया एकठांय करूंक कितले पयशे मोडून आयला? 200 रुपया. कसले पिशे वॉट. खूब देव कोणाक जाय आनी ते देवाची वळख ना. मागीर वयता आमी खंयच्यानी. वी डू नॉट नो हू इज दॅट गॉड. आनी मागीर आमचे आतां आसा तो मातसो तुका मागीर मातसो खबर कांय ना, कांय ना. इतलें लादीन गेलें, इतलें गेलें, इतलें गेलें, तें गेलें, कांय ना, कांय ना. दॅट्स नो गॉड. This God is not powerful. And who is that God is more powerful? Where is that God? Show me that. अनेक सांग न्हू, कोण एकटो मजिशियन आयलो, फादर म्हणालो, अमके कडेन थिंगा न्हू बरें जाता, एकदम बरें जाता. इज गॉड मोर पावरफूल. आनी आय सेड, व्हेरी गूड. म्हजें म्हळ्यार एक काम कर. आय विल टेक वन एग्जाम्पल. तो म्हण बेलगांवा म्हळ्यार कोण सारको पावरफूल मनीस आहा, पावरफूल. तो सांगता तें जाता, तो सांगता तें जाता. हांवें म्हणलें, तो सांगता तें जाता, तूं मातशें म्हज्या नांवान तूं येता, म्हज्या नांवान तूं येता. इज सो पावरफूल. म्हणलें, तुका हांगासर गोंयांत तावन थिंगा बेलगांव अशें करून खंय वयता थिंगा फ्लायट टिकेट हांव दितां. तुका रावपाक न्हू, you tell me which hotel you want and how many days you want. You stay there. That I will see. Whatever you need, I will see that your need and your wants. But you have to do only one thing. एकूच काम कर. म्हणलें, one who is the richest person of this world, this universe, ताची म्हणलें 50% एसेंट मातशें गोंयांत हाड. आनी ते 50%तली 25% you keep yourself. And only the 25% न्हू, हे म्हणे गोंयांत जी कोण सारकी गरीब बिरीब आहा ते कोडे जेवणाक खाणाक आनी तांकां वखदां बिखदां खायना, तांकां म्हणे वाट. आय डोंट वॉन्ट. हे फादर, ते कितकोन जातले? कोण दोन हातोर बांदले, कोण दोन कोण आनीक आतां हेजे येयले ते कोण हातोर बांदपा खंय, हातोर खंय बांदपाचे. ते हातोर तर बांदले, सगळे पयशे खंय तुगे धांवन धांवन येतात. अरे बाबा, ते जाल्यार म्हणलें ते फातर तांकां फुकट, तांकां सांग ते सगळे फातर तेंचे घुंगटे बांदात आनी सगळे पयशे तें कोडे हाडात. आनी मागीर लोकांक कितें वांटात? कितें वांटात? फातर न्हू, कितें वांटात? पयशे वांटात मरे. त्या फातराक 2,000 पडटात. ते फातर घेवपाक 2,000. ते फातर आतां सुनीता समज म्हाका ते फातर दिता जाल्यार हांवें सुनीता कितें दिवपाक जाय? 2,000. आनी मागीर ते फातर हांवें म्हणजे घुंगटे घातल्या उपरांत न्हू ते पयशे खंय सगळे कोणा कडेन येतात? मुकोडे येतात. मागीर हांव सुनीता तर येता, सुनीता अशें सांगता, सुनीता सगळे हातर तुजे घुंगटे घाल आनी सगळे पयशे तुजे कडेन हाड आनी मागीर आमकां सगळें कितें वांटू? आनी क्रिश्चन हांगा येता तांकां तुजे हातर माती गोबर काडटा मागीर. अरे बाबा, वर्क फॉर इट, ट्रस्ट इन द लॉर्ड and work till you success. We are not believing that omnipotent God. We are believing the फातर माती सगळी तेची स्वत मानतात. कोणे हेणें अशें केलें, कोणे तेणें तशें केलें ना. That God is Alpha and Omega. Nothing will change and nothing will happen without that Alpha and Omega. Open the Bible, book of Isaiah. Isaiah प्रवक्ता कितें सांगता पळयात. Book of Isaiah, chapter 44
verse 6. verse 6. मैं बोला पेज नंबर 1300. Hurry up. सर्वेस्पर सर्वेस्वर इस्रायलचो राजा सोर सुक्तीवोन सर्वेस्वर ताचो तारो अशें सांगता पयलो आनी निमाणो तो हांवूच. आय एम द फर्स्ट एंड आय एम द लास्ट. अल्फा ओमेगा ओरम आनी शेवट शेवट. आणि सर्व ईश्वर. एक्चुअली सर्वेस्पोर बी म्हाका म्हजे बरें मना वचना. सर्वेस्पोर पोर न्हू. सर्व ईश्वर इज अ लॉर्ड ऑफ लॉर्ड. इज अ मायटी गॉड. पोर कितें आयलें तें हांव बरें नोको. आय वॉज डुईंग सम स्टडी बट आय डिडंट गेट. पयलो आनी निमाणो तो हांवूच. म्हजे भायर आनीक नाच. आतां देवान सांगलें तें तर आमी आयकना. आमी सत मानना. आतां कोणें कशें सांगपाचें. मागीर मुखार या आमी. म्हजे सारको कोण आसा. म्हजे सारको कोण आसा ताका फुडें सरून दी आनी स्पश्ट उलोवंक दी आनी आपले पुरावे म्हजे मुखार मांडूं दी. पुराव्या खातीर कोणेच तरी घडचें आसलें तें सांगून दिलें जायत आनी फुडाराक घडटलें तें कोडीत करूंक कोण तरी आसा काय. रीड इट अगेन. आनी पड वाच. तुजेच भितर वाच. सी दॅट Christian are lost. It's shame for me. Preaching from here. I have so many non-Christian friends. Lost म्हाका. एक पाद्री कसो एक क्रिस्तांव कसो म्हाका लॉस दिसता. कितें लॉस दिसता. म्हजे जायते फ्रेंड आहात दे आर नॉन क्रिश्चन. ते कितें सांगता जाणा. Nathalie, you have living God, but you are not believing that God. We do not have God, but we are believing what we have. तुमचे लागीं क्रिस्तांव लागीं जीव देव आसा. कोण आसा. जीव देव आसा. सर शक्तीन सगळे जाणार सगळेच देव आसा. पूण तुमकां ताचेर भावात विश्वास ना. आनी उरलें कितें. तुमी पळयात. हे सर शक्तीवंत देव आसा पूण त्या देवाचेर आमकां भावात विश्वास ना. मागीर कितें जातलें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. परतून अल्फा ओमेगा बिगिनींग एंड एंड फक्त देवूच. ताचे मुखार आनीक देव ना. ताचे मुखार आनीक देव ना. पगोर देवा तूं सांगता गॉड इज अ स्पिरीट. देव म्हळ्यार आत्मो. तुका तुवें आत्म्याक बुजोवंक जाय. आत्म्यान आनी स्वतान बुज. दॅट्स पावर. देवा उतर बीन पावर. एक दिसा खंय एका बणकोणी खंय एक पाद्री गेलो आनीक तो खंय बणकोणी न्हू आनी थोडे बणकोणी आसतात हॉरिबल. वन्स आय गॉन टू सेंट्रल जेल ऑफ कोलवालें. म्हाका आमच्या सुण्याक पूण सूण घालतात मातशें. ते एक मनशाक बळ बोंद करून दवरला. भोंवो कांयच ना. तो मनीस थंय वसलो. त्यो पाली पयल्या तूं पाली लिजर्ड त्यो कशी चोडटाय पयल्या तूं. ताका मातशें सोडलो जाल्यार न्हू तो उंटी वयल्यान वयता. ताका हांवें विचारलें तेन्ना तो मनीस इपड उंट आहा ते उंटीचे चडोन ताका सारको कितें करून दवरला. बंद करून दवरला. ताका आनीक खंयच्यानी पिंजऱ्याक घालून दवरता ते भशेन. कित्याक
ते भाशेन दवरला. असो एक मनीस सारको नोटोरियस, व्हेरी टॅरेबल, आनी कोणाक खंय तो लागीं घेनासलो, कोणाक लागीं घेनासलो. आनी एक पाद्री खंय गेलो आनी ताका देवाची ओडूक दिता म्हूण गेलो. आनी ताणें भायर लुती घालून गेलो. पोत्तून गेलो लुती घातली, पोत्तून गेलो लुती घातली, पोत्तून गेलो लुती घातली. आनी मागीर खंय ते पाद्रीन ताका खंय धाकटो बायबल आसलो, पॉकेट बायबल, तो काडलो खंय आनी तो लुती घालता तो बायबल काडलो खंय आनी असो भितर उडयलो, शेवटून मारलो भितर. आनी मागीर ताणें खंय तो शेवटून वयर मारता, खंय मारता, वयर मारता, सकयल मारता. आनी मागीर खंय रातीक न्हिदोंक गेल्लो कडेन खंय ताका झेम पडना जाली. आनी तो वाचूंक लागलो, तो वाचूंक लागलो. कितें आहा तितून? तेन्ना एक उजवाड असो येवपाक लागलो. तेन्ना जिविताचें कितें तरी येवपाक लागलें. आनी तो बायबल खंय तो मागीर वाचूंक लागलो. इतलो वाचूंक लागलो, वाचता वाचता आल्फा ओमेगा, द गॉड हू इज omnipresent in Hebrew Yahweh Yashir Yahweh, I am who I am, जे येतात हांवूच. ती बणकून ताका हो देव मेळ्ळो. That God is living. That God is living. रिच्युअल केल्यान गेले ना. आमची सेवादूर, आमचे संस्कार आमकां आदार दिता देवाशी वचून. आदार जाता आमकां देवाशी वचून. हे रिती नायट विजिलें देवा उतर आदार जाता ते देवाक मेळूंक. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हे थोडो वेळ हे देवाच्या उतराची नियाळ करुया. गॉड इज लिव्हिंग, गॉड इज ओमनिशंट, गॉड इज ओमनिपोटंट, गॉड इज, गॉड वॉज and God will be forever and ever. Creator, not a creation. We respect creation. आमी रोस नराक बुजता. सूर सुक्तिवंत, सूर बोलिश्ट, सूर काळाचो युगाचो दोनी तो ताका कोणेच रुचूंक ना. ते देवाच्या मोगान दुरसा वाडूंक दोनी आमकां आशिर्वाद दी, आशिर्वाद दी. जायते मनशां देवाक सोत मानिनात, जायते आचार आनी रिच्युअल करूनची येतात. दुनिया आमचो भावात वाडय. आयच्या दिसाक लग्नाचो दीस लग्न जातात, घरान मरण आसा, वाडदीस मनयतात, इंटरव्यू आसा, परदेसान वचचे आसात. यात्रेन आदार दी. कुसवा गोंदळ्यांक सापडल्यांक तूं वाट सोत आनी जिवीत उजवाड दी. John chapter 8 verse 12, I am the light of the world. One who follow me, he will never walk in a darkness. हांव संवसाराचो उजवाड. सर सुक्तिवीन देवा सगळे रोसनीक 8 billion people, you bless the 8 billion people. Bless this nearly 200 nations. Bless all universe. We surrender. आनी सगळी मागणी सर पदवे देवाक मुखार दवरून म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राय समकें येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकवल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.